प्रत्येक मनशाक गव्हर्नमेंट जॉब मेळोंक शकना, प्रत्येक मनशाक लाखोनी करोडो रुपयान प्रत्येक मनीस मेळोंक शकना, पण प्रत्येक मनीस आनंदीत जगूंक शकता ही मात्र डेफिनेट खरी गजाल. फेसबुक आणि तुझे ते व्हॉट्सअप ते कांयच फायद्याचे ना, कळ्ळें न्हू. जोपर्यंत तुका एक बरो मित्र ना तोपर्यंत लायफान कांयच असल्या मताची किंमत जी आहा पळय ती प्रत्येक मनशान आपण स्वता वाडोवची पडटा. फक्त वोटींग केलें ह्यो इतल्या बाबत मताचो अधिकार आसा पळय तो सीमीत ना. फक्त राजकारणाक दोश दिवप हें बरोबर ना. प्रत्येक मनीस जोपर्यंत आपले पार्टिसिपेशन राजकारणात दाखयना न्हू ते ग्रामसभेच्यान सुरू जाता ते थेट विधानसभा आणि लोकसभे पर्यंत म्हणूंक जाल्यार की क्वॉलिटी लोक कशें मेंटेन करप आमी तर कशें आमी धरप धरपा खातीर आमची दृश्टिकोन कशी तयार जावपाक जाय. कशें आसता आजकाल गर्देक लोक जेन्ना आमी स्वताक खंय तरी ग्रो करता स्वताचो खंय तरी विकास करता तो वेगवेगळे मार्ग आसता तेका कळ्ळें न्हू. एक आसता बौद्धीक कळ्ळें न्हू इंटेलेक्चुअल जे कितें आसता ते एज्युकेशनाच्या वाटेन करता सांस्कृतीक वाटेन करता बरोबर आहा. वेगवेगळे गजाली आसात क्रिडाच्या वाटेन करता. तर हे सगळे गजाली मेळोन मागीर तुजें व्यक्तिमत्व खंय तरी तयार जावप. म्हाका कितें दिसता की मेडिटेशन बी तुवें जशें आतां म्हटलें ते सगळे हे ज्यो गजाली आसा ते एक्सरसायज किंवा एकंदरीत फिजिकल जे गजाली आमी करता तितून येता. बाकीच्यो ज्यो गजाली आसा पळय भितन तुवें बऱ्या पद्दतीचें एड्युकेशन घेवप आनी तुजें स्वताचें तुका बरें ज्ञान येवं शकता बरोबर आहा न्ही. कारण आमकां खबर आसा की एज्युकेशन कित्या खातीर आमी घेता खूब गरजेची गजाल आहा. म्हणजे खुबदां अशें परसेप्शन आसता की लोकांक आध्यात्मीक बी अश्यो गजाली म्हटल्यो काय फक्त कितें तरी दोळे धांपून बसप बी अशें कितें तरी चित्र तोंडा फुडें येता कळ्ळें न्हू. दोळे धांपून बसोन तुका थारो केन्ना जातलो जेन्ना दोळे उगडे आसतना कितें तरी तूं बरें करतलो ना कळ्ळें तेन्ना दोळे धांपून तूं शांत बसूंक शकता बरोबर कळ्ळें न्हू. कारण एक सिद्धांत आसा समाज कल्याणातून आत्म कल्याण म्हणटात ते तशें. कारण तुका पयलीं भायलें कितें जग आहा पळय तेजेर खंय तरी कंट्रोल हाडचो पडटलो तेज्या उपरांत भितरलें जग शांत जातलें कळ्ळें न्हू. अशें आहा. तेज्या कारणान तूं कितें पळयता तूं कितें चिंतता तूं कितें उलयता हें जो पर्यंत सारकें ना तो पर्यंत तूं ओग्गी बसोन एका रुमान कांयच करूं शकना. तर शिक्षण जें हांव म्हणटालो त्या खातीर खूब गरजेचें आसा आनी फक्त पुस्तकांतलें शिक्षण न्ही तर तूं प्रत्येक गजाली कडेन पळोवपाचो तुजो एक दृश्टिकोन आसता कळ्ळें न्हू. हांव तुजे कडेन आतां उलयतां म्हाजो दृश्टिकोन कसो आसा आनी कितें आहा म्हाजें परसेप्शन कितें हें खूब म्हत्वाचें आसा. आमकां खबर आसा की आमचें जें शिक्षण आसा हें मनीस घडोवपा खातीरचें शिक्षण आसा कळ्ळें न्हू. जॉब मेळपा खातीरचें शिक्षण न्ही आमचें तर मनीस घडपाक जाय बरोबर आहा न्ही. मनशाचे मानवी जे गूण आसा तेंचो विकास जावपाक जाय कळ्ळें न्हू. कोणाक तरी भूक लागला जाल्यार ताका अन्न दिवपाची आमचे कडेन ताकद आसपाक जाय ताका आमकां दिसपाक जाय ताका पळयतकच आमकां दया येवपाक जाय. ह्यो ज्यो भावना आसात त्यो मनशाच्यो केन्ना बरें जाता जेन्ना तुका बऱ्या पद्दतीचें शिक्षण आनी संस्कार आसता पळय तेन्ना जावं. आमची शिक्षण पद्दती आसा ही तेतून सायंटिफीक टेम्पर आसपाक जाय निर्माण जावपाक जाय मनशा भितर बरोबर न्ही. सायंटिफीक टेम्पर म्हटल्यार वैज्ञानीक दृश्टिकोन आसपाक जाय म्हणून शिक्षण आसा बरोबर आहा न्ही. आनी तेतून मनीस फुडें वता कळ्ळें न्हू. जेन्ना तुका हे सगळ्या गजाली येता पळय तेन्ना तूं स्वताक आत्मपरिक्षण करूं शकता एखादी गजाल पळोवं शकता बरोबर आसा न्ही. इज ऑल अबाउट म्हणजे तूं जो पर्यंत बरें सारकें शिक्षण घेना कळ्ळें न्हू. बरें जो पर्यंत शिक्षण घेना तो पर्यंत तूं स्वताची ग्रोथ करपाक शकना कळ्ळें न्हू. तुमी बरें शिक्षण किंवा माणुसकी घडोवपाचें शिक्षण जावपाक जाय म्हटलें हेका लागून जशें प्रत्येका कडेन कनेक्ट केलें की समाजाचो खूब हें आसा न्ही म्हत्व आसा. जशें की आमी स्कुलान कितलें बरें शिक्षण घेतलें आनी एनवायरमेंटान तें बरो रावना जाल्यार शिक्षणाचो कांय उपयोग जावचो ना. सो समाज माणूस घडोवपा खातीर कसो हेल्प करपाक शकता तेंची हेल्प आमी कशी घेवपाक शकता. फक्त आमी स्कुलूच किंवा घरानूच शिक्षण घेतलें म्हणून जायना. अशें म्हणटा एक संगताचो सुद्दां एक परिणाम येता
संगतूय किंवा बाकीचे समाज आपच्या अवतीभोवतीच्या लोकांक आमी कशे तयार करतले किंवा त्यांच्याकडे आमी कशे शिकतले बऱ्या गोष्टी. ही गजाल आसा न्ही प्रत्येकाच्या परसेप्शनाचेर आसा. तूं जशें तूं जें कितें घेवपाक सोदता भायल्यान तें तूं घेता उखलून, पण हेज्या खातीर तुवें दृश्टी निर्माण करपाक जाय सगळ्यांक. आनी ही जी दृश्टी आसा पळय ही तुका निर्माण करपा खातीर पेरंट्स हेल्प करतात. मोस्ट ऑफ द टायम पेरंट्स हेल्प करतात. खुबशे वेळार मित्रय बी हेल्प करतात, शिक्षक हेल्प करतात, टिचर. शिक्षकाचें जें काम आसा पळय किंवा शिक्षका बद्दलचें जें म्हणजे तेजे आनी जे स्टुडंट्साचें एक बॉन्डिंग आसता कळ्ळें न्हू. हें फक्त कॉलेज जावन किंवा शाळा सोंपोवन काबार जायना. एखादो टिचर जर सपोज खऱ्याच पद्दतीन तुका जर सपोज भावता, बरो दिसता कळ्ळें न्हू, तो बरो तुका मार्गदर्शन करता जाल्यार खूब लांब पर्यंत तूं मार्गदर्शन घेवपाक शकता. सो ह्यो जो दृश्टी आसा पळय ही दृश्टी आसा पळय जी आमच्या केसीन जशें तुका हांवें वदर सांगलें की साहित्या कडेन पळोवपाची जी दृश्टी आसा पळय ती विष्णू वाघ सरां खातीर प्रगत जाली. सो तुवें गुरूय बी तसोच धरचो पडटा न्ही, तशें आसा. सो बेजिकली ह्यो ज्यो गजाली आहा पळय ह्यो घरांतसून निर्माण जाता. आनी तुका जेन्ना खबर आसता की आपणाक अमकी गजाल करपा जाय कळ्ळें न्हू, तूं जेन्ना 4 लोकां मदीं वता तेन्ना 4 लोक आसता ते वेगवेगळ्या विचारांचे आसता. थोड्यांक वाचनाची संवय आसता, थोड्यांक सॉफ्ट ड्रिंक पिवपाची संवय आसता, थोड्यांक आनी दुसरें कितें तरी पिवपाची संवय आसता, थोड्यांक उदक पिवपाची संवय आसता. तेन्ना तुका कितें जाय एक्झॅक्टली भितरलें सो तुका खबर आसपाक जाय. तूं 4 न्हू 400 लोकां मदीं वच आनी बस. तूं जो पर्यंत स्पेसिफीक आसना कळ्ळें न्हू, नेमकेपणां तुज्या कडेन ना तो पर्यंत तूं एका मनशा कडेन बी उडोवंक शकता आनी 4 लोकां कडेन बी उडोवंक शकता. सो इट इज ऑल डिपेंड्स ऑन यू की तूं जो पर्यंत तो एक एम घेवन वचना तो पर्यंत कितें खरें ना. तर आनीक हेजेर कनेक्ट करता अशें खुबशे इवन म्हाका सुद्दां पयलीं प्रॉब्लम फेस जालो म्हटल्यार दिसतालें अशें की एक संगत खूब व्हडली आसा म्हटल्यार व्हडलें कितें तरी फ्रेंड सर्कल आपल्याक 10 लोकांनी वळखपाकूच जाय, खूब लोकांनी वळखपाकूच जाय अशें कितें तरी दिसतालें. जेन्ना वळखपाक लागलें दिसता की हें काय न्हू, हेची गरजूच ना, 4 लोकूच खूब जाय आमकां. सो एक्चुअली क्वॉलिटी बेजिकली म्हणपाक जाल्यार की क्वॉलिटी लोक कशें मेंटेन करप आमी, तर कशें आमी धरप धरपा खातीर आमची दृश्टीकोन कशी तयार जावपाक जाय. कशें आसता आजकाल गर्देक लोक गर्दी प्रेमी जे लोक आहा पळय जाल्लेले आसा. म्हणजे जंय खंय चड क्रावड थंय अशा लोकांक दिसता की हें खरें म्हणून, पूण अशें आसना. जशें तुवेंनूच सांगलें आतां की 400 लोकां पेक्षा 4 लोक खूब बरें कळ्ळें न्हू. पळय कशें आसता फायनली तूं खंयच्या गजाली बरोबर खूश आसा पळय ही इम्पॉर्टंट आसा गजाल कळ्ळें. आमकां अशें बेश्टेच दिसत रावता की चड लोक आमकां वळखचे, हेणी आमकां हाय म्हणचे तेणी हाय म्हणचे. ना तूं हांसता पण ही गजाल जी आसा पळय ही खूब म्हत्वाची आसा. त्या पेक्षा एखादो मित्र जर एखादो मित्र आसत कळ्ळें न्हू, तो म्हाका जेका हांव पळयता की जावं एक बऱ्या पद्दतीन इंटरव्यू कंडक्ट करता आसतलो किंवा बऱ्या पद्दतीन पत्रकारिता जर्नलिझम जें आसा तें बऱ्या पद्दतीन जावचें. कारण आमकां खबर आहा इट इज अ फोर्थ पिलर ऑफ अवर डेमोक्रेसी. तेज्या खातीर कितें तरी प्रयत्न करपी एखादो म्हाजो मित्र आसतलो जाय. सो तें पळोवप, तेज्या मनीस एखादो धरप, एक जालें. तेज्या उपरांत एखादें जर क्षेत्र आसा जर सपोज प्रशासन आसा, प्रशासनांतलो एखादो मनीस आपलो मित्र आसचो हें पळोवपाचें. ओके, हेल्थ सॅक्टरांतलो आपलो एक मित्र आसचो, एड्युकेशनांतलो आपलो एक मित्र आसचो कळ्ळें तुका. सगळ्या गजालींचो एक एक जर तूं मित्र दवरशीत न्ही जाल्यार लायफ खूब इजी जाता न्हू. तुका कसल्या हिरोक बी पिक्चरांतले हिरोक पळोवपाची गरज पडना. तेन्ना ते तुजे मित्र आसा ते तुजे हिरो आसता. बरोबर. सर एक्चुअली प्रॅक्टिकली कशें करप, कारण आजकाल सोशल मिडिया थ्रू जशें की हांव इवन म्हणटा की जशें आमी सोशल मिडियाचेर फाटी लागलेले आसात की बाबा आपले फॅन्स फॉलोईंग इतले जावपाक जाय, इतले फॉलोवर्स जावपाक जाय, तूं म्हाका फॉलो करना हांव तुका फॉलो करना. असो जो ट्रेंड चालू आसा पळय स्पेशली युवकां मदीं जे आमी पळयला ताका लागून खंय तरी एक्चुअली आमी खरे मित्र विचारतात. अशें म्हणटा की तेजे 5000 फॉलोवर्स आहा न्हू जाल्यार ताका तोच सारको सेलिब्रिटी, कित्याक आमकां तेच दिसता पळोवपाक. तांकां काय दिसचें ना न्हू की फॉर एग्जाम्पल तुमी सोशल मिडियाचेर तांकां दिसचेंच ना तुमचे इतले वळखीचे लोक आहा म्हणून.
लोक आतां वळखी सुद्दां कित्याक करूंक वयता, कौशलाक 100 लोक वळखता म्हणून हांव कौशला वांगडा फ्रेंडशीप करतलो अशें तांचें इंटेंशन आसता. सो अशा एनवायरमेंटा कडल्यान आपूण कसो रावतलो हो म्हजो प्रश्न आसलो. ठीक आसा. पळय, आजकाल सोशल मिडिया कशा पद्दतीन काम करता वो खबर आसा. इंस्टाग्राम असो, फेसबूक असो, लोकांक ते फाटल्यान कितले लायक्स आसा हेजेर एकदां दिसता की हेजो चड फॉलोवर आसा आनी कितें. फायनली म्हळ्यार तुका खबर आसता की तूं कितें तो, कळ्ळें न्हू. तूं कितें पळय तुकाच खबर आसता. आनी ठीक आसा, इट इज ऑल पळय तेंकाय मरे हांव रॉंग म्हणना, कित्याक खबर आसा फायनली इट इज अ आर्ट रे. हय कळ्ळें न्हू. म्हणजे तूं एखादी गजाल करून पळय थोड्या गजाली लोक प्लॅन करून करता की अमक्या पद्दतीन आपण करतलो आनी मागीर आपण शायन जातलो म्हणून. थोडे गजाली लोक न्ही अशे म्हणजे ते प्रवाहान करीत वता आनी ते आपुणूच शायन जाता. व्हिडियोज घालतकूच व्ह्यूज लायक्स येवपाक जाय, ताका लागून कंटेंट कितेंय घालप, कितेंय पोस्ट करप. आनी आजकाल अशें जाला की डबल मिनींग कंटेंट किंवा गाळयो घालप कंटेंट चलता, रॉंग म्हणना हांकां, चलता. तितून ते अट्रॅक्ट करतात आनी तशे आपले फॅन्स फॉलोईंग वाडयतात आनी समाजाक दिसता की तेच बरें म्हणून. बरोबर. जो सत्य उलयतलो, जो स्ट्रेट फॉरवर्ड उलयतलो वो कितें उलयता आजकाल अशें दिसता. सो हेका लागून तुमकां म्हटलें की एक्चुअली कशें थंयसून सांबाळून रावप आमी एनवायरमेंटान. पळय ही जी गजाल आसा पळय ही गजाल कोण बंद करूं शकना. एक जाल्यार तुजी जेन्ना क्वॉलिटी आसता पळय, तुज्या फाटल्यान 200 लोक सुद्दां जरी फॉलो करपी आसले न्हू तरी बस जालें. हांव म्हणटा क्वॉलिटी इज इम्पॉर्टंट रे. हें जें कितें आसा लोकांक जें दिसता पळय चित्र 400 आनी 4000 आनी 8 लाख कितले लोक जे पळय ते कितें कामाचे ना गजाली, कळ्ळें न्हू. तुजी जी क्वॉलिटी आसा पळय तुज्या कामाची अशे लोक एक बरे विशय काडटा, एखाद्या मनशाक बरो हें करता, मेक्स देम स्पीक, कळ्ळें न्हू. ही 200 जरी लोक पळयतात पळय ते लोक क्वॉलिटीचे आसतात. बेश्टी गर्दी भरून काय फायदो ना. तेंच्या पासून मरे कितें तशें डिस्टर्ब बी जावपाची समाजाक काय गरज ना. जे लोक म्हणटात पळय की म्हाजी इंस्टाग्रामाचेर कोणूच ना मरे, हांव कोण पळयना म्हणून तूं कितेंचें कितें कर आनी तें तेंकां लोकांक मार्केटींग कितेंचें कितें करचें न्ही, कळ्ळें न्ही. कितेंचें कितें लोकांक भुलोवं जायना कितेंचें कितें. तुजो जर प्रोडक्ट बरो आसत न्ही, कसलोय जावं प्रोडक्ट बरो आसत न्ही जाल्यार आपोआप लोक तुजी दखल घेता आनी तें आपुणूच जाता पळय नॅचरली तेंच बरें आसता आनी तें तुज्या कडेन उरतलें. फाल्यां तूं खंयूय वच जाल्यार तुका वळखतले ह्यो भुरगो तो इंटरव्यू घेतालो पळय, खरेंच ताका समाजाच्या खरेंच खुबशे सॅक्टरांची बरी जाण आसा, कळटा ताका. अशें जाता तें. सर न्ही कितें अशें म्हाज्या फ्रेंड्साचे प्रश्न आसता ते कितें म्हणटा आमी आपल्या फिल्डान कितें तरी करतात, फिल्डान जे एक्सप्लोर करना बट कितें तरी करता, लोकांक खबर आसा आपूण करता म्हणून पण कोण बरें म्हणना वायटूय म्हणना. आनी हेका लागून आपल्याक अशें जालें की आपले शेजारचे लोक उलोवपी बंद जाले आपल्या वांगडा, फॅमिलीचे लोक खूब कमी उलोवपाक लागले आपल्या वांगडा. कांयच म्हणना, रिएक्शन कांय ना, न्यूट्रल आसा. सो आपूण खंयच्या दृश्टीनसून घेवं रे अशें म्हाका म्हणपाक लागलें. हांवें कितें म्हणलें करता पळय करीत राव. न्यूट्रल म्हणजे सायन ऑफ पॉझिटिव्ह. सो हेजेर तुमचें पॉयंट ऑफ व्यू कितें आसा अशें खूब जाणांक जाता आसतलें सर. उदाहरण दिवन सांग पळय. उदाहरण म्हटल्यार फॉर एक्झाम्पल एक म्हाजेच एक्झाम्पल दिता हांव. जेन्ना हांव इंटरव्यू घेवन आसलो तेन्ना कौशल तूं हें कर रे, तें कर रे, तें कर रे म्हणपी आसले. जेन्ना घेवपाक लागलो पळय तेन्ना कांय ना, बरें घेता म्हणना वायटूय घेता म्हणना. थोडे लोक आसा जे डायरेक्ट म्हणटात म्हाका कौशल तुवें हो प्रश्न त्या गेस्टाक विचारपाक जाय आसलो, हो तुवें प्रश्न रॉंग विचारलो रे. किंवा तूं इंट्रोडक्शन कित्याक घेयना रे सुरवातीक, इंट्रोडक्शन घेवप गरजेचें आसता, हें तें सगळ्यांक थोड्या जाणां सांगतातूच ना न्हू, थोड्या जाणां सांगीत ना. अशे खुबशे लोक जाले ते न्यूट्रल उरतात. जे पयलीं आपल्या वांगडा खूब बरें उलयताले ते अचानक अशें म्हाजी स्टायल पळयतकूच ओग्गी रावप, न्यूट्रल जावप. कित्या खातीर हे पॉयंट ऑफ व्यू आपूण खंयच्या दृश्टीनसून घेवप. ठीक आसा. कशें आसा हेका कशें आसा की जशें जशें आमचें काम वयता पळय फुडें, काम फुडें वता खूब तुका न्ही लोक निर्माण जातात पळोवपी, जज करपी. ती दुसऱ्यांच्या जजमेंटाचेर तितलें बी तशें रावप ना, कळ्ळें न्हू. तो मनीस खंयच्या पर्सपेक्टिवान पळयता पळय इट्स अप टू हिम, कळ्ळें न्हू. तुका गोंयभर लोक जेन्ना पळयत आसता म्हणटा रे उदाहरण जाल्यार खुबशे लोक आसतात पळय तो बरो विचार बी करीत आसता, कळ्ळें न्हू. थोड्या लोकांक आसता पळय तूं कितें विचारता पळय हें बी खूब म्हत्वाचें आसता.
अशा खूपशा भुरग्यांच्या बाबतीत जाता तू जशें म्हणटा की लोक त्यांची दखल घेना कळ्ळें न्हू मनशाचें जेन्ना काम जें आसा पळय तें वर्क मस्ट स्पीक कळ्ळें न्हू काम म्हणजे जें उलोवपा जाय कळ्ळें न्हू कामाचेर जर कॉन्सन्ट्रेट केलें न्ही जाल्यार तें कोण कितें लोक सांगतात आनी कितें करतात पळय तेजेर फोकस करपाची गरज ना बिकॉज अमिताभ बच्चनाचो तो एक डायलॉग आसा पळय हम जहाँ पे खड़े रहते लाइन वहीं से शुरू होती है पळय हें जाता पण हेका मरे तो हार्डवर्क जाय पळय तूं सुरवातेक जर तूं करशीत न्ही जाल्यार हे आयजले जे लोक जे आसता जे थोडे वेगवेगळ्या पद्दतीन उलोवपा सारके लोक आसता पळय तेच फाल्यां लोक ती स्तुती करपाक लागता बरोबर सर सर आनी एक अशेंच सामाजाच्या दृश्टीन विचारता हांव एक बेजीक डेटा न्ही म्हाज्या दिसपा प्रमाणे की आमची गोंयची संख्या ऑलमोस्ट एक रफ फिगर म्हणटा एक 15 लाख सुमार आसा भितूरलो 50,000 आमचो एक पॉलिटिकल आसतलो आनी बाकीचे जे उरला खबर आसा 14.5 लाख ते आपल्या डिफरंट फिल्डान कितें ना कितें करता पण जे हायलायट जाता पळय ते फक्त मेजर जाता पळय ते पॉलिटिक्स आनी आतां बाकीचे थोडे सोशल मिडिया खातीर जातात ते एक आनी 1-2 लाख जाता आसतले पण तरी सुद्दां आमी एक रफली धरी 10 लाख सुमार धरले जाल्यार ते हायलायट जायना खंय आनी हेका लागून समाजाक कितें दिसता हेच लोक इम्पॉर्टंट आनी हेच लोक कितें तरी बरें करता म्हणून सो हो आमी पॉयंट ऑफ व्यू चेंज कशें करतले कारण तांकां दिसता की हेच मेन म्हणून सो हो पॉयंट ऑफ व्यू आमी कशें चेंज करप हेजी गरज आसा सर कित्याक खबर आहा हेजेर कोण लोक पळयना आनी ते आपल्या फिल्डान कितें ना कितें करीत आसा बरें फक्त हायलायट जावपी हेच आसात ना कितें जालें आयज तुवें खूब गंभीर असो प्रश्न विचारला एक्चुअली ही गजाल लोकांक एक्चुअली रियलायज जावपाक जाय कशें आसा की आमी आयज खूब न्ही वर्क ओरिएंटेड जाल्लेले आसा आमचें जंय काम जातलें पळय आमकां खंयच्यान कितें तरी सुट्टलें किंवां कळ्ळें तुका खंयच्यान कितें प्राप्ती आसा तेच गजाली आमी जास्त फोकसान करता कळ्ळें तुका सो फाल्यां जर हांव खंय तरी गेलो तूं म्हाका कितें तरी जर सपोज जर एक एखाद्या गजालीचेर सपोज जर तूं फाल्यां म्हजो इंटरव्यू घेतलो तर हांव तुजो फ्रेंड म्हणटा ही गजाल चुकीची कळ्ळें तें ताका लागून जे बारीक बारीक बाकीची कामां करपी जे लोक आसात पळय तेंचेरय फोकस जावप खूब गरजेचें आसा पळय हें न्ही लोकांचेरूय डिपेंड आसा कळ्ळें न्हू फक्त न्ही आमी खंयचो तरी एकच सॅक्टर घेतलो म्हणून न्ही फक्त पॉलिटिक्स घेतले आनी म्हणटा की ते लायमलायटीन रावता बाकीचे लोक रावना म्हणजे सी लायमलायटीन रावप म्हणजे फक्त तेंचे बातम्यो येवप तांकां खंय तरी सोशल मिडियाचेर दाखोवप कळ्ळें तुका म्हणजेच ती लायमलायट अशें न्ही ती एक भाग जालो बाकीचो जो समाजाचो आसा पळय आतां फॉर एग्जांपल कला आसतली बरोबर आनी स्पोर्ट्स आसतले ही जी क्षेत्रां आसात पळय भितर मनीस चमकोवंक शकता प्रायवेट उद्योग धंदे आसतले भितरय मनीस चमकोवंक शकता कळ्ळें तुका ही जी क्षेत्रां आसात पळय भितर मनशाक वयर येवपाक खूब वाव आसता गजाल कितें जाला जाणा की लोकांक न्ही ह्या गजालीन तरी विश्वास ना हांव एक बरो आर्टिस्ट जावपाक शकता हांव एक बरो उलोवपी जावपाक शकता कळ्ळें न्ही हांव एक बरो निबंद सादर करपी जावपाक शकता हांव बरो विश्लेशक जावंक शकता ह्या गजालींचेर म्हळ्यार लोकांक विश्वास ना कळ्ळें न्हू ह्यो जो विश्वास आसा पळय तो हळू कमी जाता कित्याक लोकांक कितें दिसता की अमक्या मनशा कडेन जर म्हाजी वळख आसली तरच आपण कितें तरी लायफान केलें कळ्ळें न्हू बाकीचे लोक आहा ते मूर्ख अशें ही जी धारणा जाल्लेली आसा पळय ही घातक आसा तेज्या खातीर लोकांक अशें दिसता की दे आर ओन्ली इन द लायमलायट आनी आमी कोण आसा पळय ते लायमलायटीन ना अशें ना तें कळ्ळें न्हू प्रत्येक मनशाक रिकॉग्नायज करपाक जाय म्हाका आनी ही रिकॉग्नायज करपाची जी गजाल आसा पळय ती समाजान घडपाक जाय प्रायवेट आतां पळय खूब फावटी जे उद्योजक आसतात पळय तांकां रिकॉग्नायज जातात ते कळ्ळें न्हू कोण एखादो बरो कलाकार आसा तोय बी जाता पण हेजी जी गती आसा पळय ती सेपरेट भाशेन आसा ती समाजान खंय तरी उखलून धरपाक जाय तेन्ना अशें दिसतलें की हे लोक आसा पळय हे बी लायमलायटान आसा आनी हे बी फुडें सरूंक शकता समाज ह्या अशा कार्यांक कशें उखलून धरपाक शकता सर पळय त्या लोकांक प्रोत्साहन दिवपाक जाय न्ही डेफिनेटली त्या लोकांक प्रोत्साहन दिवपाक जाय म्हाका एक गजाल सांग आमकां एक खबर आसता की सदां जें कितें बातम्यान दाखयलें वता पळय तेंच आमी पळयता आनी तेंच आमी म्हणटा की जग म्हणजे हें इतलेंच म्हणून म्हाका एक सांग एखादें हार्डवर्क खूब करून एखाद्या बऱ्या हितून स्पोर्ट्साच्या हितून कळ्ळें तुका सॅक्टरान एखादो
बरो क्रिकेट खेळपी, बरो फुटबॉल खेळपी किंवा बरो कबड्डी खेळपी किंवा गोळा फेकबी असता पळय त्या स्पोर्ट्सान बरो आसपी मनीस तेज्या बद्दल खंय अशें वचत ना. कोण बरयता काय तेजेर कॉलम केन्ना कळ्ळें तुका न्ही केन्ना कितें बाबा हे अमके अमके त्रास करून तेणी म्हणजे इतले इतले तेणी तेजे अचिवमेंट्स आसा आनी कितें आसा तें सातत्यान येवपा जाय. नॉट ओन्ली इन स्पोर्ट्स इन द फील्ड ऑफ आर्ट्स ऑल्सो किंवा आनी कितें तरी जेणे करून दुसऱ्याक तेतून प्रेरणा मेळपाक शकता. कळ्ळें न्हू की ह्या लोकांची दखल घेतली वता. कळ्ळें न्हू हें जें आसा पळय हांकां कोणी लोकांक कोणी आडावना. लोकांक कोणी आडावंक ना. लोकांक कितें लोकांनी न्ही आपले प्रायोरिटी सेट केल्लेले आसा. लोकांक कितें दिसता की एकाच विभागान आमी लक्ष घातलो कळ्ळें न्हू पूण आमकां खबर आसा की राजकारण ही एक किल्ली आसा कळ्ळें न्हू मास्टर की आसा ती लक्षांत दवर. थंयच्यो खुबश्यो गजाली आहा पळय ते ती हातीन जेन्ना आसता तेन्ना ती गजाली सोंप्यो जाता. जाल्यार प्रत्येक जाण त्या गजालीचेर ड्रीम करता कळ्ळें न्हू पण ते कित्या खातीर आसा तर समाज ज्या गजालीसून तयार जाता पळय ती गजाल आनी सोंपी करपा खातीर सक्षम करपा खातीर आसा. परत समाजाच्या विशयाचेर येता कळ्ळें न्ही की जो पर्यंत समाज तयार केली जाता म्हाका सांग फक्त पॉलिटिकल करियर घेवन जाता काय ना. कला संस्कृती साहित्य क्रीडा ह्यो ज्यो सगळ्यो गजाली आहा पळय हे सगळे गजाली घेवन समाज तयार जाता न्ही तर तांकां आमी वयर काडपाक जाय तांचेरूय फोकस करपाक जाय कळ्ळें न्हू. हें समाज इंटेन्शनली करता तांकां हें दिना म्हत्व दिना म्हत्व आनी खंय तरी वता तांकां जो पर्यंत म्हत्व येना न्ही तो पर्यंत कितें खरें ना. क्रीडा क्षेत्र किंवा साहित्य क्षेत्रान तुम्ही म्हटलें पळय तेंचे बरयल्ले वचना बरयल्ले एक्चुअली वयता हांवें थोडे वाचलें जशें की एक जर कोण इंटरनॅशनलाक पावला जर कोण आमच्या नॅशनलाक किंवा इंटरनॅशनलाक पावला तेंचे बरयल्ले वयता सर पण जे कोण स्टेट लेवलार पावता पळय तेंचे बरयल्ले वचना सर. म्हाका लाय दिसता सर न्ही जो पर्यंत स्टेट लेवलाचेर कोण पावता पळय अमूक खूब गोल्स गोंयांत आसात तेंचे बरयल्ले वयतले पळय तेन्ना खंय तांकां आनी प्रोत्साहन गावतली की आपूण नॅशनलाक खेळो म्हणून. तेंचे स्टेटीरूच काय बरयल्लें वचना मागीर त्या भुरग्यांकूच दिसना आपूण कित्याक वचूं आपल्याक कोणूच काय म्हणना म्हणून खंय तरी फाटीं उरता सर. हेका लागून जशें की समाजीक कला करता की समाजान कशें पळोवपाक जाय पण तांकां हें दिसता चार लोकांना आपल्या फॅमिलीन म्हटलें आपल्याक वाव वाव भायरूय कळपाक जाय आपूण स्टेटीक गेल्या म्हटल्यार स्टेट इज नॉट इजी पण तशें समाजान तांकां कशें पळोवपाक त्या दृश्टीन आनी जशें की आर्टिकल्स बरयतात ते म्हणटले की बाबा आमकां बरोवन कितें गावतलें हेजेर जेन्ना नॅशनलाक वयतलो तेन्ना आमकां खंय तरी बरें दिसतलें गोंयचें बरोवन कितें गावतलें आमकां. ना ते स्थानीक जी गजाल आसता स्थानीक जे मिडिया आसता आनी कितें आसता तेंचेर डिपेंड आसता. डिपार्टमेंट बऱ्या पद्दतीन काम करता कळ्ळें बेस्ट काम करता पण जेन्ना एखादो मनीस शायन जाता पळय तेन्ना ताका आनी उंची दिवपा खातीर काम आसता पळय तें मिडियाचें आसता किंवा आतां मोबायलार येयला सोशल मिडियाचेर घातलें जाल्यार तें बऱ्या पद्दतीन वता. इट इज ऑल कशें आसता की आमच्यो ज्यो पंचायत आसता पळय पंचायतीचें काम हितून खूब म्हत्वाचें आसा अशें म्हाका दिसता. एखाद्या गांवांत एखाद्या म्युन्सिपाल्टीचो पळय जर एखादो भुरगो सपोज त्या लेवलीचेर हें करता जाल्यार तेजें न्हू रिकॉग्नायजेशन जावपा जाय. तुमच्या मदीं सुद्दां एखादी गजाल जर कंडक्ट केली आनी जर सपोज त्या भुरग्याक प्रोत्साहन दिलें जाल्यार अशें दिसतलें समाजान एक मॅसेज वता की हां हेणी कितें तरी केलें अचीव केलें पळय हाका एक 10 लोकां भितर एक बरी ताका एक नामना मेळ्ळी बरी हें जालें प्रसिद्धी जाली. सो हें जो पर्यंत लोकल लेवलाचेर जो पर्यंत जायना पळय तो पर्यंत एकदम स्टेट लेवलीचेर जालें म्हणून तें न्हू तें एक दोन दिवसान मागीर तें वता पण एक फ्रिक्वेंटली हे जे कार्यक्रम आसा पळय ल्हान कलाकाराक ल्हान स्पोर्ट्स पर्सनाक रिकॉग्नायज करपाचें जी काम आसा पळय हें जो पर्यंत जायना पळय कळ्ळें तुका एक रेगुलर इंटरवल ऑफ टायमान तो पर्यंत समाजाक अशें दिसतलें की तूं वदत अशें म्हटलें की आमी कितलें जरी केलें तरी आमकां फाल्यां कोण रिकॉग्नायज करचो ना बरोबर आहा न्ही आनी लोक मागीर ते दुसऱ्या वाटेन वतले शॉर्टकटान. बरोबर सर एक्चुअली पंचायत म्हणटकूच जस्ट एक कनेक्ट करूंक जाय दिसता की खुबशे कॉमन प्रॉब्लम दिस की बाबा थोड्यांक खबर नासता की आपलो पंचूच कोण तो पंचायत वर्क सोडून दिया सर मी विचारलें कित्याक तो खबर ना जाल्यार बाबा खबर ना तो येवकूच ना 5 वर्सां जालीं इलेक्शन टायमार 4-5 जाण येतात तुला कोण निवडून येतो तेका खबर नासता कोण निवडून येयलो तो. सो एक्चुअली मागीर एक्चुअली म्हळ्यार तुमी म्हटलें पंचायतीचें काम जाल्यार बेजिकली तुमच्या बरोबर आयडिया तुमकां आसतली सो एक तुमी शेअर करपाक शकता जाल्यार पंचायत काम कशें आसता किंवा एक
कॉमन मनशाक खबर आसपाक जाय की पंचायत काम कितें हें ते कितें आसता एक्चुअली पंचायत काम. सी पंचायतीचें काम आसा पळय तें सांगपाचें म्हटल्यार की प्रत्येक गजालीक जे जे पंचायतीची एनओसी लागता ते पंचायत पिक्चरान येता बरोबर आनी घर नंबर आसूं कितें वॉटर कनेक्शन आसूं इलेक्ट्रिसिटी आसूं पंचायतीची एनओसी आहा ती सामकी कंपल्सरी आसता. तेज्या उपरांत ग्रामसभा आसता. ग्रामसभेन सपोज तुका कितें प्रॉब्लम आसा एखाद्या गजालीचेर तुका तुजें सजेशन दिवपाचें आहा बरोबर आहा न्ही जाल्यार तें वचून तूं रेज करूं शकता. हेज्या खातीर पंचायत आसता. एखादें विकास काम करूंक जाय जाल्यार तूं पंचायतीन वचून सांगूंक शकता म्हाका काम अमकें अमकें करूंक जाय. सो जे लोक म्हणटात पळय की आमचो पंच कोण हें आमकांच खबर ना ह्या खातीर एक ते स्वता चड रिस्पॉन्सिबल अशें म्हाका दिसता. तर तुजो कोण रिप्रेझेंटेटीव आहा पळय तुका जर खबर ना न्ही तो घरा कडेन येवन तूं कित्याक रावता. यू शूड बी नोईंग दॅट न्ही तुका खबर आसपाक जाय मोबायल आयज हातान आसा न्ही पळय हेतून आमी जर म्हटलें न्ही आमी ह्या दृश्टीन विचार करता की तो मनीस तेज्या घरा कडेन येवना म्हणून तो कळ्ळें तुका म्हणून ताका तो पॉयंट आवट करता. पण तुका तूं करता कितें मोबायलाचो यूग आसा न्ही तुका भायल्या देशान कितें घडटा पळय तें तुका कळटा मागीर तुका तुज्या गांवांत कितें घडटा तें खबर आसूं जायना तुका खबर आसपाक जाय न्ही मोबायल वापरता कितें तूं तुका खबर आसपाक जाय तूं ग्रामसभेन कित्याक वचना केन्ना वचूंक जाय तुजी नैतीक जबाबदारी ती. फक्त राजकारणाक दोश दिवप हें बरोबर ना. प्रत्येक मनीस जो पर्यंत आपलें पार्टिसिपेशन राजकारणान दाखयना न्हू ते ग्रामसभेच्यान सुरू जाता ते विधानसभा आनी लोकसभे पर्यंत वता. लोक पार्टिसिपेशन स्वताहून दाखयनात कारण तांकां घरा ओग्गी बसपाचें आसता आनी बेश्टोच दोश दिवप दुसऱ्याक अशें चलना. तूं वच आनी तुजें मत मांड. मताक किंमत आसता. लोकशाही कळ्ळें न्हू तूं घरा रावतलो आनी सांगतलो म्हाका तो वळखना आनी हांव ताका वळखना म्हणून तूं घरा बस कोणी सांगलें तुका. तुजी जबाबदारी वचून ताका सांगूंक जाय हें तुजें बरोबर आसा हें तुजें चुकलें कळ्ळें न्हू तेन्ना तुज्या मताक हें येतलें रिस्पेक्ट येतलो कळ्ळें न्हू. आपल्या मताची किंमत जी आहा पळय ती प्रत्येक मनशान आपण स्वता वाडोवची पडटा. फक्त वोटींग केलें ह्यो इतल्या बाबत मताचो अधिकार आसा पळय तो सीमीत ना तो बजावचो पडटा. एक नागरीक म्हणून तुजी एक जबाबदारी आसता पळय ती सांगूंक जाय दुसऱ्याक कळ्ळें न्हू. जाल्यार कितें जाता मागीर ते वन वे जाता तो कितें तरी करता आनी तूं आयकत आहा मागीर सांगतना तेणी मागीर अन्याय केलो तूं खंय गेल्लो तेन्ना तुवें ताका कितें सांगूं ना. सगळीं डिसिजनां तो घेवंक शकता ताका तुवें सांगूंक जाय वचून. आतां मिडिया आसा आनी कितें आहा लोक कितें तरी व्हडलो हें लायमलायटान येवपाचें आसता न्हू तेन्ना मिडिया खंय तरी व्हरता आनी सांगता कळ्ळें न्हू. तेच्या पयलीं तें हें करिना. तुका जर कोण सपोज जर हें करता कळ्ळें न्हू आयकून घेना जाल्यार गजाल वेगळी कळ्ळें न्हू. एकदां लोक मिसयूजूय करता मिडियाचो बेश्टे विनाकारण. तुजें मत तरी वच आनी पयलीं प्रकट कर न्ही थंय बेश्टो दुसऱ्याक दोश दिवन कितें फायदो. सर एक हांव परत एक युथाचेर येता कारण एक अशें म्हटलें वता की युथूच जे आहा कितें चेंज करपाक शकता ही पॉझिटिव्हिटी आहा ती यूथ हाडपाक शकता. सो अशी पॉझिटिव्हिटी हाडपा खातीर युथांनी कितें मेजर गजाली शिकपाक जाय तेर फोकस करपाक जाय. खंयच्याय फिल्डान आसूं खंयसरूय आसूं खंयचे अशे गजाली 3 गजाली अशे आहा ते फोकस आसपाकूच जाय खबर आसपाकूच जाय खंयच्यो गजाली आहा. ठीक आसा पळय सगळ्यांत म्हत्वाची जी गजाल आसा पळय की युवक आहा पळय तांकां आपल्या स्वताचेर विश्वास आसपाक जाय. ओके आपल्या हातान जी गजाल आसा आपण जितलो शिकलेलो आसत आय एम नॉट सेइंग दॅट की एवरीवन मस्ट बी PhD होल्डर हांव अशें अजिबात म्हणना. तुका 12वी आसा 12वी ग्रॅज्युएट आसा ग्रॅज्युएट प्रत्येक मनशाक मोबायल वापरपाक कळटा ठीक आसा म्हायतीचो अधिकार आसा ठीक आसा सगळें तूं करूंक शकता बसून. तुज्या हातान जो काम धंदो वेवसाय कसलीय नोकरी सरकारी प्रायवेट आसूं कळ्ळें न्हू भितर तूं एक्सपर्ट आसपाक जाय. तूं भितर एक्सपर्ट आसपाक जाय. तूं जेन्ना एक्सपर्ट आसतलो तूं जेन्ना प्रत्येक गजालीक अपडेट आसतलो कळ्ळें न्हू तेन्ना तुका दुसऱ्या कडेन वचपाची गरज पडची ना. म्हणजे त्या पद्दतीन म्हणजे अशें दुसऱ्याच्या कोशान उदक तुका पिवपाची गरज ना कळ्ळें न्हू. तूं जेन्ना स्वता सक्षम आसतलो वेल इन्फॉर्म आसतलो अपडेट आसतलो पळय तेन्ना तुका समाजा कडेन पळोवपाची जी दृश्टी आसा पळय ती वेगळी जातली. तेन्ना तुका दिसतलें की आपण हें जें कितें चुकता किंवा हें अशें अशें जावपाक जाय तितून आपण कितें कॉन्ट्रिब्यूट करपाक शकता एंड बिफोर दॅट यू मस्ट बी नोईंग न्ही तुका तेजी नॉलेज आसपाक जाय. तूं जेन्ना स्वताचेर काम करतलो पळय तेन्ना तो मनीस जाग्यार येतलो. हे जे सद्या जे सगळे गजाली जे चल्ला पळय
आमकां दुसऱ्याच्या हातीन जे एकदां आमी गजाली करपाक सोदता आनी कितें करपाक सोदता हेका सगळ्यात म्हत्वाची गजाल जर कसली रिस्पॉन्सिबल आहा जाल्यार मनशाचो आळस. मनीस काम करपाक सोदिना. काम करपाक सोदिना. खंयचोय मनीस जर सपोज एखाद्या गजालीन एक्सपर्ट जालो न्ही, एक्सपर्ट जालो जाल्यार त्या मनशाक डिमांड आसा. हांव तुका सांगता एखादें गवंडी काम करपी सुद्दां जर एखादो मनीस आसत आनी तो बऱ्या पद्दतीन जर करता, एखादो मॅकॅनीक आसत आनी जर सपोज जर एकदम तो एक्सपर्ट आसा, हात लायतकूच गाडी सारकी जावपाक जाय, अरे तो त्या गव्हर्मेंट आनी प्रायवेटा पेक्षा सुद्दां कमयता. अशेय लोक आसात. कळ्ळें न्हू. यू शूड बी एक्सपर्ट इन वॉट यू आर डुईंग. कळ्ळें न्हू. आळस करपाक जायना. आनी हे जे लोक म्हणटात पळय ह्यो कितें करिना तो कितें करिना, आय एम व्हेरी सॉरी, हांव सांगता हे लोक वेदांत खोटे उलयता. कित्याक खबर आसा, ह्या पर्टिक्युलर लोकांक जे अशें सांगता पळय जे परिस्थितीचो खंय तरी हें दिता आनी कितें दिता पळय, तांकां मरे हार्डवर्क करपाचो आसना, सुशेगाद बसपाचें आसता. प्रत्येक मनशान हार्डवर्क करपाक जाय. हार्डवर्क करून मागीर जर जायना जाल्यार मागीर पळोवया. बेस्ट हांव मुद्दे मांडले तुमी सारके पॉयंटारूच उलयले. एक असो एक हांवें हेरूच कनेक्ट करपाक सोदता प्रश्न की अशे खुबशे ऑर्गनायजेशन आसात किंवा खुबशे क्लब्स आसात किंवा खुबशे डिपार्टमेंट जे आसात जे आपल्या फायद्या खातीर डायरेक्ट म्हणत जाल्यार युथांचो यूज केलो वयतात आनी आपलो फायदो जातकूच युथांक सोडटा. आनी एखादी युथांची अशी आसता जशी की स्पेशली हांव म्हणटा 18 ते 20 यूथ मातशे कन्फ्यूज आसता, कितें करप काय कळना. हांगा नांव जातलें म्हणून आपूण वयता. मागीर तांकां एक्च्युली दाखयलें वयता दुसरेंच की बाबा हे ऑर्गनायजेशन अशें आसा. एक वेळ बरें आसतलें पण थोडे लिडर भितर बरें आसचें ना, ताका लागून नांव पिड्यार आसतलें. वयता भितर मागीर काम हातूंत तांकां सोडून दितात. युथांनी हेच्या कडेन कशें सांबाळून रावपाचें की युथांनी कितें करपाचें हांगासर असो म्हजो प्रश्न. ही हांगासर न्हू पेरंट्सांचो रोल इम्पॉर्टंट आसता. पेरंट्सांचो रोल इम्पॉर्टंट आसता. एक लर्निंग म्हणून जो प्रोसेस आसता पळय तो करपा खातीर तूं खंयसरूय वचूं शकता. हांव म्हणना की खंयसर वचचें न्ही. बरें कितें वायट कितें कळ्ळें न्हू. हें जें आहा पळय तें तूं जो पर्यंत वचना तो पर्यंत तुका कळोंक शकना. पण हातूंत न्ही पेरंट्सांचो रोल खूब म्हत्वाचो आसा. पेरंट्सांनी हितून लक्ष घालपाक जाय मातसो. म्हाजो भुरगो खंय वता, कळ्ळें न्ही. कितें सांग जो पर्यंत त्या मनशाक फूल ज्ञान येना पळय तो पर्यंत खूब डिले जालो आसपाक शकता, खूब वेळ गेल्लो आसूं शकता. बरोबर न्ही भितर सरोन. सो ताका लागून पेरंट्सांचो रोल हांव परत म्हणटा खूब गरजेचो आसा. कारण ज्या मनशाक खबर आसा की एखादी गजाल आसा ती फुडें वचून जर त्रासीक जावपाक शकता, कळ्ळें न्हू, जाल्यार तितूंतल्यान पयस रावल्लो बरो. किंवां भितन गेलो ते गजाली अंडरस्टँड केले, कळ्ळें न्हू, जाल्यार ते गजाली डिस्कस करपाक जाय. बाबा हे गजाली आपणाक कितले पावत व्हरूंक शकता, कळ्ळें न्हू. पळय समाजान दोनूय गजाली आहात, बरें आहा वायटूय आसा. तूं बऱ्या गजाली कडेन सदां वतलो अशेंय बी ना. तेन्ना तूं एखाद्या वायट गजालीच्याय बी हितून जेन्ना अधिपत्या खातीर येता, ताका सानिध्यान येता, तेन्ना तुका खबर आसपाक जाय की आपणाक हितूंतल्यान बरें कितें घेवपाक जाय. कशें आसता की खुबश्या लोकांचे वेगवेगळे धोरणां आसतात, कळ्ळें न्हू. वेगवेगळ्या असोसिएशनांची वेगवेगळी धोरणां आसूं शकता. पण फक्त एज अ लर्निंग म्हणून तुवें तें पळोवपाक जाय, कळ्ळें न्हू. लर्निंग म्हणून हें आपूण शस्त्र करतलो आनी तें मागीर वापरतलो हें करूं जायना. आपूण कितें शिकपाक वयता तें शिकपाक जाय. तें आपूण शिकपाक जाय. तूं शिकतना तुका बरें वायट कळटलें. शिकपाक जाय, कळ्ळें तुका. एकदम तूं म्हणटलो हें आपूण घेतलो आनी फाल्यां वापरतलो अशें न्ही. आनी तेन्ना तुका तें दिसलें की बाबा हें बरें आसा जाल्यार भितर कंटिन्यू करप. जाल्यार प्रत्येक मनशाचो गैरवापरूय जावंक शकता न्ही. इट इज फायन, इट इज अप टू हीम. सो तेणी ती गजाल वचून डिस्कस करूंक जाय पेरंट्सां कडेन. बरोबर आहा न्ही. कारण समाजान तूं वावरता तेन्ना तुका सगळ्याच गजालींचो अनुभव आसूंक शकना. सो इट इज अ फॅमिली मॅटर, कळ्ळें न्हू. फॅमिलीन येवन तें परतून डिस्कस करपाक जाय प्रत्येक मनशान. जाका फॅमिली ना तेणी आपल्या बऱ्या फ्रेंड्सां कडेन टिचरां कडेन डिस्कस करपाक जाय. ही गजाल आहा ती बाबा अशी अशी आहा, आपूण अमके अमके संस्थेन वचूंक सोदता, हांवें कितें करचें. हांव जर एखाद्या मनशाचो जर सपोज जर पेरंट आसा जाल्यार हांव ताका सांगता तूं वचून पळय. तूं वच आनी पळय. कितें करूं नाका, पयलीं समजून घे. तुका दिसता भितर तुज्या हेजें इंट्रस्टाचें कितें आसा, कळ्ळें न्हू, आनी भितर बरे गजाली कितें आहा तर तूं अवश्य कंटिन्यू कर. पण फक्त तुजो वापर जर जातलो, कळ्ळें न्हू, आनी तुका फाल्यां भायर उडयलो वतलो, तुका फाल्यां कोणी विचारचो ना, आनी तूं तुजे स्वताचे गूण आसा तेय विकसीत करपाक पावचो ना,
जाल्यार भितरल्यान पयस रावल्लो बरो. सो पेरंट म्हणून हांव फाल्यां तांकां सजेशन दिवं शकता. सर एज अ कोणाक भितर नॉलेज आसा, कोण एज्युकेटेड पेरंट आसा म्हणजे ताका खबर आसा तो हे सांगपाक शकता भुरग्याक. जर कोण सादी फॅमिली आसा, कॉमन फॅमिली आसा, बॅकग्राऊंड खबर ना पण ती फक्त भुरग्याक सपोर्ट करपाक जाय म्हणून सांगता तूं चल, बट ती बरी काय वायट तांकां आयडिया ना. त्या जाग्यार भुरग्यांनी कितें करचें, तूं कोणाची हेल्प घेवपाक जाय त्या टायमार. दुसऱ्या पॉयंट ऑफ व्यू धरीत जाल्यार एक पॉयंट ऑफ व्यू जाल्यार एक पेरंट बरी आसपाक जाय एज्युकेटेड, जाल्यार ती सांगपाक शकता. दुसऱ्या सायडीन अशी जाल्यार कितें करपाचें. हांगासर आमकां तूं आतां जी गजाल उलयला पळय ती मरे ही गजाल प्रॅक्टिकल गजाल आनी हीच गजाल घडटा सद्या. बरोबर आहे न्ही? बरोबर. कारण एक तर पेरंट शिकलेले आसना केन्ना किंवा एखादो मित्र तांकां बरें दिवपी आसना हे गजाल. आनी हांगासरच खंय तरी कोणाक तरी मनशां मेळटात. बरोबर. बरोबर आहे न्ही? आनी हांगाच्यानच ते गजाली बरे आनी वायट जावपाचे दोनूय गजाली सुरू जाता. एक पॉयंट आसता तो. बरोबर. कळ्ळें न्हू? हेजेर मरे तेजींतलें जर तयारीचें उत्तर कोणा कडेन जर आसलेलें न्हू जाल्यार समाज बिगडचोच नासलो हांव तुका सांगता. बट स्टील हांव तुका म्हणटा की प्रत्येक मनशान न्ही आपूण एक बरो मित्र दवरचो. फाल्यां खंय कामाक वचूं मनीस, खंयच्याय संस्थेन काम करूं, ती संस्था बरी आसूं, सो कॉल्ड किंवा वायट आसूं, कितें आसूं, सदां मरे गजाल आपल्या मित्रा कडेन डिस्कस करा. ताका पेरंट आसना शिकलेले न्हू, तो शिकलेलो मित्र आसूं शकता. तूं म्हणटा जर एखाद्या मनशाचे 5,000 फॉलोवर आसूं शकता, प्रत्येक मनीस इंस्टाग्रामाचेर आसूं शकता, प्रत्येक मनीस फेसबुकार आसूं शकता, प्रत्येक मनीस व्हॉट्सअपार आसूं शकता, जाल्यार तो एक बरो मित्रय आसूं शकता. बरोबर. बरोबर न्ही? आनी तो जर सपोज तो मित्र ना न्ही जाल्यार तो मनशान येना अशें म्हाका डेफिनेटली म्हणटा. सर एक्चुअली मग तुम्ही मित्र म्हटलो, आता एक बरो मित्र आपूण कसो जातलो दुसऱ्यांचो म्हणजे एक कसो आसता हांव विचारिना, आपूण कसो तयार जातलो बरो मित्र. कारण एक अशें म्हणटात प्रत्येक मनीस समाजा खातीर कनेक्टेड आसा. तेन्ना स्वता बरो जातलो जाल्यार दुसऱ्याक आमी म्हणपाक शकता की हो बरो आनी वायट म्हणून. स्वता बरो मित्र म्हणून कसो तयार जावप हो म्हाका विचारपाक जाय. कितें गूण आसपाक जाय एक बऱ्या मित्राचे म्हणून. ठीक आसा. पळय कशें आसा की आमचे मरे कितें जालें की मित्र, फ्रेंडशीप, फ्रेंड हेजेर मरे खूब पिक्चर काडले बॉलिवूडान. कळ्ळें तुका? आनी लोकांनी वेगवेगळे धारणा केल्लेले आहात. प्रॅक्टिकली लायफ सेपरेटूच आसता आनी हे सेपरेट. तरी तुका हांव सांगता की आपल्या खंयच्याय वेळ प्रसंगाक जो पावता पळय बऱ्या वायट हेज्यार, कळ्ळें न्हू, तो आपलो मित्र अशें कितें तरी एक डेफिनेशन दिलें वता. ठीक आसा, आपल्या बऱ्या वायटाक तो पावता तो मित्र, हांव कांय म्हणना. पण तेजी नेक्स्ट स्टेपूय आसता. जेन्ना तूं अशा खंयच्या तरी गजालीन वचोंक सोदता, जेन्ना तूं फाल्यां भितरल्यान बरोय जावं शकता, वायटूय जावं शकता. पडलें जाल्यार वाटेर कोण तरी पडलें एक्सिडंट किंवा हॉस्पिटलान कोणा कडेन व्हरपा जाय तेन्नाची गजाल वेगळी रे. पण जेन्ना तूं फुडें मनीस कसो तयार जावपाक जाय हें जेन्ना ठरयलें वता तेन्ना मित्राचो रोल खूब म्हत्वाचो आसता. कळ्ळें न्हू? अशें म्हणटा न्ही आमी की संगत जडे की संगतीचे फळ जडे. बरोबर न्हू? बरोबर. सारकें मरे? अशें आसता. सो ती संगत इम्पॉर्टंट आहा. सो बरो मित्र कसो जावप तर आमी न्ही हाय सेकंडरीन आसतना एका म्हाज्या मराठी सरान म्हाका सांगलेलें, तें डेफिनेशन म्हाका आयजूय याद आसा की महान मनीस खंयचो तर हांव जर स्वताक फाल्यां जर महान म्हणटा जाल्यार म्हाज्या वांगडा आसपी लोक जेन्ना महान जातात पळय तेन्ना हांव महान. हें सादें आनी सोंपें डेफिनेशन आहा. सो जर म्हाका दिसता की हांव बरो जाल्यार म्हाज्या वांगडचे मनीसूय बरे आसता. म्हणजे जावपाक जाय ही काळजी आहा पळय ती हांवें घेवपाक जाय. कळ्ळें न्हू? तेज्या खातीर हांव जर सपोज म्हाजें चारित्र्य बरें दवरतलो, हांव म्हाजी संवय बऱ्यो दवरतलो तर तो मनीस आहा तो खंय तरी ताका अपील जातलें न्ही. ह्या मनशा कडल्यान कितें तरी घेवपाक जाय. ताका बऱ्या गजाली सांगपाक जाय. ताका फक्त बरें दिसोंक जाय म्हणून एखादी गजाल सांगप आनी एखाद्या गजालीक प्रोत्साहन दिवप हें ताका त्रासान उडयता. तशें आसूंक जायना. ताका सांगूंक जाय. एखाद्या मित्राक पूर्ण हक्क आसता दुसऱ्या मित्राचेर रागार जावपाक. कळ्ळें न्हू? खूब कशें आसता की हांवें पळयलां की हांव
जे बरे मित्र म्हणून जांकां गणले वता त्यांच्या कॉन्टॅक्टान लोक रावपाक पळयना, कित्याक सांग, ते तुजेर कटाक्ष करतात, ते तुका रोखतात, ते तुका सांगतात अमकें कर नाका, अमकें कर आं. तुका ती गजाल चुकीची केन्ना केन्ना करपाची आसता, पण तूं मित्राक कट मारून करपाक सोदता, कळ्ळें न्हू. तूं एक्चुली तो मित्र खरो बरो आसता तेन्ना तुका तो रोखपाक सोदता. लॉंग टर्माक मागीर रियलायज जाता. हय, मागीर जाता की ना आपूण तेजें आयकलें जाल्यार बरें आसलेलें. सो मित्र बरो जावप हेजें डेफिनेशन कितें तर दुसऱ्या मनशाक आपल्या पर्सनॅलिटीच्यान तूं ताका अपील करून दिवपाक जाय, आनी फॉर दॅट मॅटर तुवें पयलीं बरो आसपाक जाय. तूं जर सपोज जर कितें तरी नाका जाल्लें पियाता किंवा वट्टा जाल्यार तूं दुसऱ्या मनशाक सांगूंक शकना तूं तें करूं नाका म्हणून. तो म्हणटा तूं पयलीं बंद कर मरे अशें. सो यू हॅव टू सेट एग्जाम्पल ऑफ युअर ओन सेल्फ फर्स्ट आनी मागीर तूं दुसऱ्याक सांग. शेवटी ओवरऑल आमी डिस्कशन केलें, भितूंतल्यान जर एकूच मॅसेज जर घेवची जाली, तुवें एक गजाल शिकपा सारकी ती खंयची गजाल आसतली? आमी आतां ओवरऑल जें डिस्कशन केलें ओवरऑल भितूंतल्यान जर कितें शिकपाक जाय ऑडियन्साक, जे कोणी विडियोज पळयला आसतले भितून कितें शिकपाक जाय खंयची गजाल जेणे शिकोवन घेवची तुवें, म्हणल्यार ती धरपाकूच जाय, शिकपाकूच जाय. आमी खुबश्या मुद्द्यांचेर उलयला आनी एकदम सोंप्या भाशेन उलयला, कळ्ळें न्हू. आनी खंयसरच कोणाक त्रास जावचो न्हू, कोणाचे भावना दुखच्यो न्हू, ह्या गजालीचो आमी पुरेपूर काळजी घेतलेली आसा. एकदां अशें दिसूंक शकता की कितें रे सामकी सिंपल गजाली उलयला, पण हांव एक गजाल सांगता की मित्राचे तुवें पॉयंट लास्ट काडला, तर कितेंय घडत आसतना मित्र हो जो भाग आसा हो खूब अत्यंत म्हत्वाचो आसा. म्हाजे तरी हांव तुका सांगता, जे म्हाजे मित्र आसा तेंच्या खातीर हांव जो आयज ज्या पोजिशनाचेर आसा किंवा ज्या क्षेत्रान काम करता, कळ्ळें, एडमिनिस्ट्रेशन पळयता आसतलो, इट ओन्ली बिकॉज ऑफ माय फ्रेंड्स. म्हाका म्हाज्या मित्रांनी हांगासर पावयला, कळ्ळें न्हू. म्हाज्या मित्रां खातीर हांव हे बऱ्या मार्गार आसा हें हांव तुका डेफिनेटली सांगता. जाल्यार मित्र चूज करप लायफान खूब म्हत्वाचें आसा. सो ताका लागून तूं इंस्टाग्राम, फेसबूक आनी तुजें तें वॉट्सअप तें कांयच फायद्याचें ना, कळ्ळें न्हू. जो पर्यंत तुका एक बरो मित्र ना तो पर्यंत लायफान कांयच आसना. एक वेळ आवय बापूय ताची तुजी फॅमिली ही सुद्दां केन्ना केन्ना तुज्या वांगडा नासता, पण तुजो मित्र आसा पळय ह्यो सदांच तुज्या वांगडा आसता. ताका लागून मित्र ह्यो सदांच बरो आसपाक जाय आनी तुवें तो बरो चूज करपाक जाय, कारण ही तुज्या हातान आसता चूज करप. मित्राची चॉयस करप ही मनशाच्या हातीन आसता, बरोबर. हें मोठें वरदान आसा. आवय बापूय कोण आसतलो हें आपल्या हातान नासता, पूण आपलो मित्र आहा तो चूज करप हें आपल्या हातीन आसता. आनी तो मित्र आपली बायलाय आसूं शकता आनी आपलो घोवूय आसूं शकता, हें विटनेस करात. जाल्यार फाल्यां घोव बायलांक राग येतलो, ते आपल्याक काय पडटा तें एक जालें. दुसरी गजाल, आमचे जे युवक आसा तांकां म्हाका इतलें सांगपाचें दिसता की तुमच्या हातान जें काम आसा, जो वेवसाय आसा, तुमी शिकता आसतले, अभ्यास करता आसतले, खंयचे आसूं ते एज ग्रुपाचे भुरगे, जाल्यार तें परफेक्ट करप आनी तें सगळें सामकें एकदम उच्चतम पातळी जी आसा पळय तितून गाठप, कळ्ळें न्हू. हायस्ट लेवलाचेर वचप आनी बेस्ट पद्दतीन तें करपाचो प्रयत्न करप की हें काम म्हाज्या इतलें बरें कोणूच करूं शकना. हें जेन्ना तूं करतलो, कळ्ळें न्हू, तितून तूं मागीर परफेक्शन हाडपाक पळयतलो, कळ्ळें न्हू. आनी तें कितेंय आसूं, रिडींग आसूं, एडमिनिस्ट्रेशन आसूं, बरें वागप आसूं, बरी गाडी चलोवप आसूं, बरो मॅकॅनीक आसूं, नाल्यार कितेंय आसूं तें, पण तें हांव सगळ्यान बरें करतलो हें जेन्ना जातलें पळय तेन्ना मनशाचो आत्मविश्वास वाडटलो आनी तो सेल्फ डिपेंडंट जातलो, कळ्ळें. तो सेल्फ डिपेंडंट जातलो, तो दुसऱ्याचेर डिपेंड आसचो ना. आनी जेन्ना मनीस दुसऱ्याचेर डिपेंड आसना न्हू तेन्ना मनशाची तकली चलता, तेन्ना मनीस विचार करपाक लागता, कळ्ळें न्हू. तेन्ना ताका हळू सायडीच्यो ज्यो गजाली आसा त्यो दिसपाक लागता, कळ्ळें न्हू, की ह्या सगळ्या गजालींचेर भायर एक वेगळो जग आसा, कळ्ळें न्हू. तेच्या उपरांत मागीर मनीस वेगवेगळ्या विशयांक हात घालता, कळ्ळें. मनशाच्या तकलेन विचार बेश्टे येना, तेज्या खातीर सगळ्यान पयलीं हें जें पोट दिलां पळय ह्या पोटाची खंय तरी भूक आहा पळय ती भागांक जायी. बेश्टें कितें सांगलें म्हणून न्ही, जो पर्यंत पोटाची भूक भागना न्ही, कळ्ळें न्हू, जो पर्यंत तुका 2 वेळाचें अन्न मेळना तो पर्यंत मनशाची तकली चलपाक शकना.
बरोबर आहा न्ही. तर ते कशें भागतले तर तुज्या हातीन आसा पळय तेजे मॅक्झिमम यूज करप तेन्ना तुजें पोट भरतलें. तेज्या उपरांत मागीर कितें तें पळोवया. कळ्ळें न्हू. हांव तुका सांगता म्हाका तरी अशें दिसता की प्रत्येक युवक ह्यो सेल्फ डिपेंडंट जावपाक जाय. गुलाम जावंक जायना. कळ्ळें न्हू. गुलाम जावंक जायना. तेका वाचपाचें स्वतंत्र जाय, तेका विचार करपाचें स्वतंत्र जाय, तेका उलोवपाचें स्वतंत्र जाय, तेका काम करपाचें स्वतंत्र जाय, तेका प्रत्येक गजालीचें स्वातंत्र्य जाय. बेश्टें जशें संविधानान म्हटलें की स्वातंत्र्य, समता, बंधुता, न्याय ते भितर स्वातंत्र्य म्हणून जें कितें गजाल आसा पळय ती बेश्टी न्ही जावं शकना. ह्या गजालींचें जो पर्यंत गजाली जायना न्ही आनी सेल्फ डिपेंडंट जायना तोपर्यंत स्वताच्या बुद्धीन विचार करूंक शकना तो. कळ्ळें न्ही. खूब गजाली आहात जे आमी उलोवंक शकता. कळ्ळें न्हू. खुबशे टॉपिक्स आसात. आयज आमी खूब जनरल उलयले. कळ्ळें न्ही. खुबशे विचार आसात जे युवकांनी सुरवातीक सुद्दां जरी गजाली केलो न्ही जाल्यार प्रत्येक मनीस मरे बऱ्या ट्रॅकारूच वतलो. कोणाच्या फुडें वचून ताका दिमयो दाखोवपाची गरज ना. कळ्ळें न्ही. म्हाजें अमकें कर तमकें कर अशें ना. तेतले तेच आनी आमी एक गजाल परत आमी एक डिस्कस केला की समाजान जी वेवस्था आसा जी खर्च करपाक आमकां लायता विनाकारण खर्च जो परवडना तरी आमी करता. कळ्ळें न्हू. ही जी गजाल आहा पळय ती मरे ताबडतोब विथ इमिडिएट इफेक्ट मरे ती गजाल थांबपाक जाय आनी बदलपाक जाय. कळ्ळें न्हू. विनाकारण खर्च करून आपल्या आवय बापायक मरे गोळाक लावची न्ही कोणी. ही गजाल सामकी चुकीची आसा. प्रत्येक मनशाक गव्हर्मेंट जॉब मेळोंक शकना. प्रत्येक मनशाक लाखो आनी करोडो रुपयान प्रत्येक मनीस खेळोंक शकना. पण प्रत्येक मनीस आनंदीत जगूंक शकता ही मात्र डेफिनेट खरी गजाल आसा. कळ्ळें न्हू. आनी जितले कडेन आपल्या कडेन आसा पळय तेतून खूश रावप मरे खूब गरजेचें आसा. आनी हें रियलायजेशन जो पर्यंत शिक्षण किंवा आमची फॅमिली आमकां करून दिना न्ही तो पर्यंत मरे हे समाजाचे आहा पळय तो विकास आसा पळय तो बरो जावचो ना. सो ताका लागून हो मॅसेज दिवपाक सोदता समाजाक की आमचे कडेन जें आसा पळय तेजो आमी बरो पुरेपूर वापर करपाक जाय आनी समाधानी आसपाक जाय हें सगळ्यांत म्हत्वाचें. थँक्यू सो मच सर. म्हाका अशे खुबशे आनी मुद्दे उलोवपाक जाय आसले पण म्हाका दिसता ऑलमोस्ट एक वराकून चड जालें. लोकांनी पळोवपाकूच जाय एक्चुली. सो ताका लागून थँक्यू सो मच सर. तुमी खुबशी इन्फॉर्मेशन प्रोवायड केली आनी एक सिंपल भाशेन सांगलें म्हणून मनपूर्वक तुमचे आभार मानता. थँक्यू सो मच. धन्यवाद.